नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे मुख्य खबरो. होन्नावर कासरगोडच्या विवादित बंदर निर्माण कामगारी विरुद्ध लढची केपीसीसी अध्यक्ष DK शिवकुमार हेमगेलो स्थानिक मच्छीमारांक भरवसो. जोयडा दांडेली तालुक्याच्या होमस्टे रेसॉर्ट वॉटर स्पोर्ट सेंटरच्या मालकाबरोबर असिस्टंट कमिशनर विद्याश्री चतरंगी हेमगेली बैठक. पेट्रोल डिझेल आणि गॅस वाढीच्या विरोधात DK शिवकुमार हेमी काढली मिरवणूक. रामनगर अनमोड महामार्ग अवजड वाहतुकीसाठी बंद, रस्त्याची जातली दुरुस्ती. आज उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 42 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस. आतपळ्या सविस्तर खबरो. पेट्रोल डिझेल आणि गॅस वाढीच्या विरोधात DK शिवकुमार हेमी काढली मिरवणूक. शिरसी. पेट्रोल डिझेल आणि गॅस वाढ विरोधात केपीसीसी अध्यक्ष DK शिवकुमार हेमी मिरवणूक काढून लोकांले लक्ष वेधले. हो सरकार जनसामान्य लोकांलो खिसो कापून जनते कंगाल करता म्हण ही सरकारा विरोधात संघर्षाची मिरवणूक असून हेजे पयली UPA सरकार असताना या पेट्रोल डिझेल आणि गॅस वाढी बद्दल BJP नायक बोडार सिलेंडर घेऊन प्रतिकार करताले. आता पेट्रोलाची किमतीन शतक पार केला. आता BJPचे ते नायक खंय गेले असो प्रश्न तेमी केलो. आम्ही मिरवणूक काढल्यार कोरोनाचो नियम उल्लंघन जाता आणि निवडणुकी वेळार BJP लाखांचे लोक जमयतात आणि बाकी वेळार मात्र निषेधाज्ञा जाहीर करतात असो आरोप केलो. दरवाढीचे फक्त मोदी भक्त समाधान करतात. BJP सरकाराली ही नीती काँग्रेसाच्या गळ्यात बांधतात असे विधान परिषद सदस्य BK हरिप्रसाद हेमी सांगले. त्यावेळार प्रमुख RU देशपांडे, KCCC कार्यदर्शी VS आराध्य आणि इतर हजर आशिल्ले. वीडियो तक काटिला ಸ್ವಲ್ಪ ಸೈಡ್ ಹೋಗಿದ್ದೀವಿ. रामनगर अनमोड महामार्ग अवजड वाहतुकीसाठी बंद, रस्त्याची जातली दुरुस्ती. जोयडा. गोवा राष्ट्रीय महामार्गावेल्या रामनगर ते अनमोड रस्त्यार मोठमोठे खड्डे पडिल्यान वाहन अडकून पडचे सत्र सुरूच आसा. त्याक लागून ह्या रस्त्यावेले खड्डे भन काडचेसाठी हो रस्तो अवजड वाहनाच्या वाहतुकीसाठी बंद दवरिल्लो आसा. रामनगर हिंगा रस्त्यार पोलिसांक बॅरिकेड घालून हो मार्ग बंद केला. केंद्र सरकारान मंजूर केल्ल्या 4 कोटी 90 लाख रुपये खर्च करून हो रस्तो दुरुस्त करतलो. पावसाळो सुरू जाले तेन्नाच्यान या मार्गार अपघाताचे प्रमाण वाढिल्ले असून वाहनाची रांगा रस्त्याचेर लागतेच रावतात. हेजो त्रास स्थानिक लोकांक जाता. त्याका लागून या मार्गावेल्यान अवजड वाहन बंद करची मागणी स्थानिका खंयच्यान जाताली. जाल्यार आता रस्तो दुरुस्ती जाता म्हटल्यान हो मार्ग अवजड वाहनासाठी बंद उरतलो. होन्नावर कासरगोडच्या विवादित बंदर निर्माण कामगारी विरुद्ध लढची KPCC अध्यक्ष DK शिवकुमार हेमगेलो स्थानिक मच्छीमारांक भरवसो. होन्नावर. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या कासरगोडात खासगी संस्थेचे विवादित बंदर निर्माणाविरुद्ध येवच्या विधानसभेच्या अधिवेशनात आवाज उठयतलो असे KPCC अध्यक्ष DK शिवकुमार हेमी सांगले. कासरगोडाक भेट देऊन आज स्थानिक मच्छीमारी लोकांक धैर्य दिली.
आपूण तुमचे बरोबर आसा, तुमचेर अन्याय जावं दिना. पोलीस येवं ना तर आनी कोण येवं, तुमी भिवची गरज ना. तुमकां न्याय मेळटा पर्यंत तुमचे बरोबर आमी आसात अशें आश्वासन दिलें. कोरोना महामारी लागून सगळे संकटात आसात. हे राजकारणाचो विशय न्ही. तुमी हांगा शेकडो वर्सांतले स्थायीक आसात. तुमी जागो खाली करनाकात. तुमगेल्या त्रासा लागून कश्ट सुखाची चवकशी करया म्हूण आपूण येयला, तशें तेणी सांगलें. ही समस्या पक्षाच्या वरिष्ठां सांगून विधानसभेच्या अधिवेशनात खंयचे तरेन आंदोलन केल्यार तुमकां न्याय मेळटलो हे विचार विनिमय करून फुडले विचार करतले. सिद्धरामय्या आनी देशपांडे हे ह्या स्थळार येवन आंदोलन करचे काय विधानसभेत आवाज उठोवचो हे ठरयतले आनी तुमकां न्याय दिवचो प्रयत्न करतले अशें आश्वासन दिलें. ह्या वेळार माजी शासक मंकाळू वैद्य, सतीश सैल, जिल्हाध्यक्ष भीमण्णा नायक, निवेदित अळवा, शारदा मोहन शेट्टी, संतोष नायक हे हजर आशिल्ले. ಶಾಸಕರಿಗೆ ಎಲ್ಲಿ ಬೇಕಾದ್ರೂ ಕೊಡ್ಬೋದು, ಇಲ್ಲೇ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಏನಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲಿ ಬೇಕಾದ್ರೂ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗಲಿ, ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಬೇಡ ಅಂತಾನೆ. ಆದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಜನರನ್ನ ಒಕ್ಕಲು ಎದುರಿಸಂತದ್ದು ಸರ್ಕಾರ ಉಳೋನ್ಗೆ ಭೂಮಿ ಕೊಡಬೇಕು ಅಂತ ಇರುವಾಗ ಸರ್ಕಾರ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಮಾಡೋದಿದೆ. ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ಮೀನು ಹಿಡಿಯೋದೆಲ್ಲ ಸಮುದ್ರಕ್ಕೆ ಹೋಗಿರ್ತಾರೆ, ಅಲ್ಲೇನಾದ್ರು ಅಳತೆ ಮಾಡ್ಬಿಟ್ಟು ನಮ್ ಜಮೀನು ಕೊಡ್ತಾರ? ಯಾರಿಗಾದ್ರು ನೀರಲ್ಲಿ ಏನಾದ್ರು ಸಮುದ್ರದ ಲೆಕ್ಕಾಚಾರ ಹಾಕಿ ನಿಮ್ದು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ? ಏನಿಲ್ಲ. ಇರೋದೇ ಪಾರಂಪರಿಕವಾಗಿ ನೂರಾರು ವರ್ಷದಿಂದ ಮನೆಗಳು ಕಟ್ಕೊಂಡು ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಬದುಕ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ಇದನ್ನ ಒಕ್ಕಲಿಸ ಅಂತ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಮ್ಮ ಸ್ಥಳೀಯ ಮಾಜಿ ಶಾಸಕರು, ನಮ್ಮ ಅಧ್ಯಕ್ಷರೆಲ್ಲ ಕೂಡ ನಿನ್ನೆ ಬಂದು ಅವರ ನೋವನ್ನು ತಿಳಿಸಿದ್ರು. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಏನಿಲ್ಲ, ತಕ್ಷಣ ನೋಡ್ಲೇಬೇಕು. ಪಾಪ ಮನೆ ಯಾರು ತಿಳ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ಕೂಡ ನನಗೆ ತಿಳಿಸಿದ್ರು. ನೋಡ್ಲೇಬೇಕು ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾನು ಬಂದು ಕಣ್ಣಲ್ಲೇ ನಾನು ನೋಡಿದ್ದೇನೆ. ನಾನು ತಮ್ಮ ಲೀಡ್ಗಳನ್ನ ಕರೆಸಿ ಸಪರೇಟ್ ಆಗಿ ಮಾತಾಡಿ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಅಸೆಂಬ್ಲಿಯಲ್ಲಿ ಯಾವ ರೀತಿ ಸಹಾಯ ಮಾಡಬೇಕು ನಾನು ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಆದರೆ ಒಂದು जोयडा दांडेली तालुक्यातल्या होमस्टे, रिसॉर्ट, वॉटर स्पोर्ट्स सेंटरच्या मालकाबरोबर असिस्टंट कमिशनर विद्याश्री चंदरगी हेमगेली बैठक. कोरोना नियमाचे पालन करच्याक दिले आदेश. जोयडा आणि दांडेली तालुक्यात मोठ्या प्रमाणात परराज्यांतल्यान पर्यटक येते आशिल्ल्यान कोरोनाच्या तिसऱ्या लाटेचो धोका वाढील आसा. हो धोका टाळचीसाठी हांच्या रिसॉर्ट, होमस्टे आणि जलक्रीडा सेंटरान कोरोना नियमाचे पालन करू जाय. जर नियमाचे उल्लंघन केल्यान अजामीनपात्र गुन्हा दाखल करतले असो इशारो सहाय्यक आयुक्त विद्याश्री चंदरगी हेमी दिलो. बुधवाराक असिस्टंट कमिशन विद्याश्री चंदरगी हेमगेल्या अध्यक्षता सकल आणि जोयडाचे तहसीलदार संजय कांबळे, दांडेलीचे तहसीलदार हेमगेल्या उपस्थितीत दांडेली आणि जोयडा तालुक्यातले होमस्टे, रिसॉर्ट आणि जलक्रीडा सेंटराच्या मालकाली गणेश गुडी हांच्या केपीसी सभागृहात बैठक घेतली. ह्या वेळार अविडा पंचायतीचे अध्यक्ष, उपाध्यक्ष आणि पीडीओ उपस्थित आशिल्ले. गोवा, महाराष्ट्र, केरळ हिंच्यान मोठ्या प्रमाणात पर्यटक येते आसात. हिंग येवच्या प्रवासील्या आरोग्या बाबतीत खंयचीच माहिती उरना. ताका लागून त्याचे धोका रिसॉर्ट, होमस्टे आणि जलक्रीडा केंद्रात काम करच्या कर्मचाऱ्याक जास्त उरता. कर्मचारी भयाच्या वातावरणात काम करतात. ताका लागून मालकान कोरोना नियमाचे पालन करचे गरजेचे आसा अशें विद्याश्री चंदरगी हेमी सांगले. आज उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 42 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. कारवार 7, अंकोला 2, कुमटा 8, होन्नावर 2, भटकळ 2, शिरशी 9, सिद्धापूर 2, येल्लापूर 5, मुणगोड 3, हळयाळ 1 आणि जोयडा 1 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 41 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. कुमटा 16, होन्नावर 5, भटकळ 4, शिरशी 14, मुणगोड 2 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 52,011 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळाली. तशेंच 50,889 कोरोना रुग्ण बरे जावन हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जाले. अजूनही 411 कोरोना रुग्ण उपचार घेते आसात. तातूंत भितर 59 कोरोना रुग्ण हॉस्पिटलात आणि 352 कोरोना रुग्ण होम आयसोलेशना उपचार घेते आसात. आतापर्यंत उत्तर कन्नडा जिल्ह्यात 711 कोरोना रुग्णालय मरण जाल्ले आसा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट्स करच्याक विसर नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.